प्रीतीच्या भाव भयणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा माकुचो 8वो विस्वोर वोड 27-33 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 8:27-33. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. शेजारीच्या ग्रामांनी भायर सरून वचून गेलो आनी वाटेर ताणें आपल्या शिसांक अशें विचारलें, हांव कोण म्हूण लोक म्हाका धोत्तात? आनी तांणी परती पालून म्हणलें, कोण कोण जुआ बातीस्त, कोण कोण एलिजा आनी कोण कोण प्रवाद्यांतलो एकलो अशें म्हणटात. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हूण धोत्तात? पेदरून जबाब दिवन म्हणलें, क्रिस्त तो तूंच. तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण खरायेन ताणें तांकां हुकूम घालो. जेजू आपल्या कश्टां आनी मोर्दां विशीं उलयता. मागीर देवाचे खुशे प्रमाणे मनशाच्या पुतान जायतें सोंसचें आसा. जाणटे मुखेल याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री ताका नाकारतले, ते ताका जिवेशी मारतले आनी 3 दीस जातूच देव ताका पुनर्जिवंत करतलो म्हूण जेजू शिसांक शिकोवंक लागलो. ह्यो वस्तू ताणें स्पश्ट सांगल्यो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू ताका भेश्टावंक लागलो. पूण वळोन आनी आपल्या शिसांक पळोवन जेजून पेद्रूक अशें म्हणून बोबाट केली, म्हज्या मुखावेलो वच सैताना, कित्याक तुजें चिंतप मनशाचें, तें देवाचें न्हय. प्रिंदीच्या बाब भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता की जेजू कितें करता, आपल्या शिसांक एक प्रश्न घालता आनी तो म्हणटा, लोक म्हाका कोण म्हूण वळखता, कोण सजमता लोक म्हाका. आनी तेन्ना शीश जेजूक सांगतात, थोडो लोक तुका म्हणटा तूं एलायजा, थोडो लोक म्हणटा जॉन बातिस्त आनी थोडो लोक म्हणटा कोण कोण म्हणटा प्रवादी. आनी भाव भयणी न्हू, लोक जो जेजू कडेन येतालो आजून पासून जेजूक एक देवाचो पूत म्हणून, सोरवंडार म्हूण, मेसाय म्हूण आजून वळखनासले. दुखीची खबर ही, जेन्ना जेजू थंयसर शिकयतालो, अजापां करतलो, मिलाग्री करतलो, बेऱ्यांक कान दितलो, कुड्ड्यांक दोळे दितालो, मेलेल्यांक पुनर्जीवन करतालो, आजून पासून लोक जेजूक देवाचो पूत म्हणून वळखनासली. ती फकत समजताली की तो एक प्रवादी म्हणून. आनी तेज्या उपरांत हो जबाब ताका मेवल्या उपरांत, कित्याक शिसाणो आसले लोक कितें म्हणटाले जेजू वयर. आतां जेजू आपल्या शिसांक विचारता आनी म्हणटा, तुमी म्हाका कोण दोत्तात? आनी त्या वेळार भाव भयणीनो पेद्रू उबे रावन म्हणटा, तूं देवाचो पूत, तूं क्रिस्त. आनी त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा, तो म्हणटा, मासा रोगतान तुका हे कळोवन दिवंक ना, हे म्हज्या सर्गींच्या बापान तुका सांगून दिला. कित्याक भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त म्हणून हे कळोवन येवपाक फकत देव आपल्या पवित आत्म्या उदेशी हे कोडीत करतलो आसलो. आनी हे कोडीत केलें फकत पेद्रूक. भाव भयणीनो जेन्ना जेजून आयकलें की पेद्रून सांगलें की तूं क्रिस्त, तूं देवाचो पूत म्हणून, जेजून पेद्रूक मान दिलो. पेद्रूक म्हणलें, पेद्रू हें तुवें सांगलें तें तुज्या मनांतलें येवंक ना, तुज्या जाणवेन येवं, हें तुका सर्गींच्या बापान तुका हें कोडीत केलां. आनी त्या वेळार जेन्ना पेद्रू आयकता, तो आतां एकलो खुशाल बरीत जाता. तो आतां म्हाका दिसता दुसऱ्या शिसांक सांगता, पळय जेजून म्हाका कितें सांगलां तें म्हाकाच कळ्ळें. आनी आतां थोड्या वेळान जेजू आतां आपल्या शिसांक आपल्या मोन्ना विशीं उलयता. तो म्हणटा, हांव आतां थोडो वेळ पावलो, हांव मोत्तलो, म्हाका ते मारून उडयतले कोण, फारिजियो, धोमशास्त्री, हेरोद पाशाचो लोक, रोमकाराचे सोल्दाद, हे सगळे येतले म्हाका भणकोणी मरोन म्हाका आतां जिवेशी मारतले, खुर्सार उमकतले, पूण हांव पुनर्जून जातलो 3 दिसा उपरांत. आनी जेन्ना ह्यो खबरो पेद्रू आयकता, जेजू पेद्रू आतां जेजू भेश्टांकता
बेश्टांक लावता लागता. कित्याक काय भाव म्हणून कित्याक पेद्रूक नाका जेजू मेलोलो, पेद्रूक नाका की जेजू कोणे हात लायल्लो. पूण ह्या वेळार पेद्रू देवाच्या उतराचेर आड घेतालो. पयले पाट जेन्ना जेजू विचारले तूं कोण म्हणून, ताणें सांगले सारकें सांगलेलें तूं क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून. पूण जेन्ना जेजू ताका सांगता सगळ्या शिशांक सांगता वय आतां म्हजो वेळ पावला ते म्हाका मारून वयतले, जेजू जेजू बेश्टांक लागता. आनी भाव भयणी न्हू पयले पाट जेन्ना जेजून विचारले तो आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे आसलो, दुसरे पाटी जेन्ना जेजून सांगले पेद्रू आनी शिशांक की तो मरपाचो वेळ पावलो म्हणून पेद्रू आतां देवाच्या उतराचेर आड घेता. वयर ताजी भावना जेजू कडेन खूब गोट आसा, ताका नाका जेजू मेलोलो. पूण देवाची खोशी आसली की जेजू आमच्या पातकां बसून मरपाचो आसलो म्हणून ताका मरोंक जाय आसलें. पूण पेद्रू आतां देवाच्या उतराचेर आड येता. जेजू ताका म्हणटा वस म्हज्या मुखा वेलो सैतानान. कित्याक सैतानान ह्या वेळार पेद्रूच्या मनान हें घातलेलें म्हणपाक कितें सांगू तूं मरचो नाय म्हणून. आनी भाव भयणी न्हू हो जो पेद्रू थोड्या वेळा पयलीं जेजून ताका इतलो मान दिलो कित्याक ताका आतां सोबीच्या बापान ताका सांगलेलें की पळय हांव म्हजो पूत जावन आसा क्रिस्त, जेजू जावन आसा क्रिस्त. थोड्या वेळान तोच पेद्रू आतां देवाच्या उतराचेर आडून येता. पूण आयज भाव भयणी न्हू जेन्ना आमी ह्या उतराचेर नियाळ करता आमकां कितें कळोन येता, आमच्यान एक शर्माव दिवंक जाता, आमच्यान मिसाक वचोंक जाता, आमच्यान इगोर्जेक वचोंक जाता, आमच्यान एक रितिराक वचोंक जाता, आमच्यान देवाचें उतर आयकूंक जाता. आनी त्या वेळार आमी आमच्या आमी सजमणी घेवन आतां आमच्यान आमच्या मनाची नरसणी करून तें उतर उलोवंक जाता. आमी जेन्ना रितिराक भायर जातकच मीस जातकच इगोर्ज्या भायर येतकच आमी आमच्या घरा वयतकच आमच्या कामा कडेन वयतकच आमची कसली उतरां आमी उलयता, इगोर्जेन एक उतरां उलयता. कित्याक आमचें चिंतप जें आमी आयकता ताचे उतरां प्रमाणे उलयता जें आमकां सजमणी मेळ्ळां. पूण जेन्ना आमी भायर वता आमी ह्या संवसाराच्यो खबरो आयकता, हाच्यो खबरो आयकता ताच्यो, आनी आमची उतरां जीं भायर सरतात तीं देवाच्या उतराचेर आड वेतात. आयज भाव भयणीनो पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगूं सोदता, जेजू आमकां कितें सांगूं सोदता की आमी जोत्रायेन आमची उतरां उलोवंक जाय. आमकां कांय म्हणूंक जायना जाल्यार आमी ओगी रावंक जाय, कांय म्हणूंक जायना जाल्यार तोंड बंद दवरूंक जाय. कित्याक आमकां सोय जाल्यार कितें आमी दिसता, कितें आमकां लागता, कितें आमची भावना म्हणटा तें आमी उलयता. आनी देखून भाव भयणीनो खरेपणी आमी आमच्या आमी जाणवायेन पवित्रात्म्यान आमी वाडूंक जाय जाल्यार आमी खरेपणी देवाची भुरगीं जाल्या आनी आमी कृपेन आनी देवाच्या जाणवायेन आनी देवाच्या मोगान वाडटा जाल्यार आमी हे सगळें करता जाल्यार आमी कोयदाद करतल्या, आमी चोत्रायेन आमची उतरां उलयतल्या. कित्याक आमची उतरां दाखयता आमच्या काळजांत कितें आहा तें. तर भाव भयणीनो आयज आमची आमच्या उतरांचेर आमी खरेच भाशेन चोत्राय दवरया. जें आमच्या काळजान सगळें वायट आहा तें सगळें काडून उडोवया, देवाचें उतर भरुया. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर उलयता आमी आमचे काळीज आमची आमी देवाक भेटयता तेन्ना भाव भयणीनो आमी जेजू आमच्या सोनीच्या बापाक आनी पवित्रात्म्याक आमी व्हडली व्हडलो मान दितल्या, थोडें ताचें उतर सगळ्यांक दितल्या. आनी खरेपणी हें क्रिस्ती जिवीत जिवपाक आमी सुरवात करतल्या. हेंच करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सोनीच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.